खूप दिसांनी आयज परतून मेळ्ळें तुमकां. रिजनूच तसो आसा बिकॉज म्हाज्या भुरग्यांची स्कुलांतल्या भुरग्यांची न्हू एग्जाम चालू आसा आनी ताजेंच प्रिपॅरेशन, पेपर सेट, देन तांचे रिटन एग्जाम हे ते सगळें करता म्हणसर न्हू फूल आख्खो दीस तातूंतच वयता. आतां तुमी म्हणटली आख्खो दीस कसो वयता, कशें आसा कामाच्यार बेगीन वयचें पडटा आनी सकाळची सगळीं जितलीं बीन कामां आसता न्हू तीं करूनच वयता बिकॉज येता म्हणसर खूब लेट जाता. एक्चुली 12:30 हांव घरान पावतलें नॉर्मल डेजान, बट आतां मातशें 1:30 बीन क्रॉस जाता आनी 1:30 येवन घरांतलीं कामां करपाक सिरियसली जायना. सो हॅलो एवरीवन एंड वेलकम बॅक अगेन. हो एक्चुली व्लॉग आसा ईदाच्या दीस आमकां सुट्टी आसली त्या दिसाचो आनी कंटिन्यू मागीर 2 दीस म्हाका हॉलिडे मेळ्ळी. सो म्हटलें आयज कितें तरी शूट करून तुमच्या बरोबर शेअर करुया. सो सुट्टी आसल्या कारणान हे अशें कितें न्हू ब्रेकफास्ट आसतात. बाबूची डिमांड आसली की मम्मा म्हाका मॅगी जायी म्हणून. सो म्हाजी न्हू खंय तरी एक आवडटीच आसा म्हटल्यार लायक जाता म्हाका खावपाक केन्नाय तरी लायक आनी ताका करता आसतना म्हाकाय हांव एक्स्ट्रा करूनच आमी तातूंतच ब्रेकफास्ट आमचो काबार करता. घोव आयज सकाळींच उठोन कामाक गेल्लो. ताणें म्हाका सांगलेलें की उठोन सकाळच्या ब्रेकफास्टाच्या हितून तयारीन बीन लागो नाका, हांव म्हाजें पोवन घेता. सो ताणें सकाळीं आपलें जें कितें नाश्ता बीन आसता न्हू, ओट्स आसले, दूद गरम केलें, ओट्स खाल्ले आनी गेलो बिकॉज फाटल्यान जी युटेन्सिल्स आसली न्हू तेंच पळोवन म्हाका कळोन येयलें की हेणें आपलो ब्रेकफास्ट करून गेल्लो आसा. सो मातशी आमी लेट उठलीं आनी बाबूचो आतां डिमांड आसल्या कारणान मॅगीची तयारी सारकीच चालू आसा. कांय ना, नॉर्मली ऑनियन, टमॅटो आनी कोरिएंडर बारीक फायनली चॉप करता. मॅगी फर्स्ट गरम उदकान बऱ्या भशेन उकळोन घेता आनी मॅगी मसाला आनी म्हाजोच घरचो हिरवो मिरसांगेचो पिठो घालून न्हू खूब बेस्ट मॅगी करता हांव बिकॉज ही मॅगी म्हाज्या चेड्याक खूब लायक जाता आनी तो तर म्हाका सांगता की मम्मा तूं करता न्हू त्या भशेनूच मॅगी कर म्हणून. आतां हांव नकळो ताणें कोणाच्या हातची कशी मॅगी खाल्ली ती, बट केन्नाय स्पेसिफाय करता आसतना तो तसोच सांगता. सो म्हाज्या हातची मॅगी म्हटल्यार मातशें कितें म्हाजें घरचें थोडेशे मसाले आसता आनी मातशी करपाची स्टायल मातशी अशीच आसा. नॉर्मली सगळीं जाणां अशीच करता आसतलीं, हांव नकळो कशी करता, बट थोडे लोक न्हू विदावट ऑनियन टमॅटो मॅगी मसालाच घालून ताका बेश्टे अशे लायक उदकान शिजोवन दिता. हांवें खूब फावटी पयलां स्कुलान बीन न्हू भुरगीं आपल्या टिफिनीन त्या भशेन मॅगी हाडटा. एक्चुली इट इज नॉट अलावड, बट भुरग्यांक सांगोन देखून आय डोंट नो पेरंट्स कित्याक तशें दिता ते. इवन हांव स्टार्टींग जेन्ना मॅगी अशी लायक इन दी फर्स्ट स्टेजीर लायक फेमस आसली न्हू तेन्ना हांवूय तशेंच दितालें. बट मागीर जेन्ना मॅगीचो कितें तरी इशू जाल्लो, हांव नकळो कितपत तो सारको आसलो, खरो आसलो, खोटो आसलो खबर ना, बट अशें म्हणटात न्हू मॅगी चड इनटेक करूंकूय जायना, खावंक जायना, इट लिड्स टू म्हटल्यार कितें तरी प्रॉब्लम जाता म्हणून. सो आमी कितें करता, हांव हाडटा आसतना बऱ्याच कंपनीची लायक आटा मॅगी पतंजलीची मेळटा न्हू ती धाडून हांव बाबूक खावयता आनी तातूंतली हांवूय खावन घेता बिकॉज ताका सेपरेट ब्रेकफास्ट आनी म्हाका सेपरेट ब्रेकफास्ट हें सगळें करता म्हणसर सकाळची मागीर जितलीं बीन कामां आसता न्हू ती तशीच उरता. आतां हॉलिडे आसता म्हणटकूच घरांतलीं कामां चालूच आसतलीं म्हाजी सायड बाय सायड. जेन्ना बाबू मातसो लेट उठलो, हांव एक 8 सुमार उठलें. नॉर्मली म्हाजो टायम उठपाचो 6 o'clock आसा, बट घोवान म्हाका न्हिदच्या पयलींच सांगलेलें की सकाळचें बेगीन उठोन कितें धगधग करनाका. सो तितले एक 2 वरांची बरे भशेन झेम काडली आनी 8 सुमार उठलें हांव. 8 सुमार उठतकूच बाकीची जितलीं बीन बारीक सारीक कामां आसलीं न्हू ती वायंड अप केली आनी जसो बाबू न्हू 10 सुमार उठलो तेन्ना हांवें ही मॅगी करपाक घेतली बिकॉज गरम गरम मॅगी खावपाकूय बरें दिसता. एक्चुली घरची कामां इतलीं बीन नासलीं बिकॉज हांवें न्हू हो जो आयचो दीस आसा तो खंय तरी न्हू बऱ्या कामाक फिक्स करून दवरलेलो बिकॉज आदल्या रातीक जे कितें कपडे वॉश करपाचे आसले ते बीन केले, जे कितें कपडे बरे भशेन घडयो करून कबडान बीन दवरपाचे आसले ते बीन सगळी म्हाजी तयारी आसली केल्ली आनी फक्त सान मारली. घरान पुसपाक बीन वचोंक ना बिकॉज ईद कितें आमचो असो त्योहार ना न्हू. बट येस, एवरी फेस्टिवल इज अ फेस्टिवल, बट आतां हॉलिडे मेळटकूच युटिलायज बऱ्या भशेन करूंकूच जाय म्हणून आयज हांवें चिंतलेलें की आमच्या देवळान महिला मंडळांनी साडयो काडलेले आसा हनुमान जयंतीक. सो ताजोच म्हटलें ब्लावज शिवपाचो. सो तोच आयज घेवन बसलेलें हांव. ब्लावज बीन ऑलरेडी कटींग करून दवरलेलो बट शिवपाचो आसलो. केन्नाच मुहूर्तच येयनासलो. 2-3 दीस जाले ऑलरेडी अस्तर हाडून ब्लावज पीस कटींग बीन केल्लो, बट शिवतलें केन्ना बट म्हटलें ना, आयज हॉलिडे आसा म्हणटकूच हें काम न्हू करूनच घेवया. आनी असलें कितें शॉर्टकट आसलें आनी जेन्ना
घो अंडरस्टँड करून घेता की हाजी सुट्टी आसा, हेका रेस्ट घेवन दी. सो सकाळची जेन्ना ही सगळी दगदग नासता न्हू तेन्ना असलें कितें काम करूंक बरें दिसता. सो हांगा न्हू म्हाजी जी बाबूक ज्या भशेन लायक जाता न्हू मॅगी, ती म्हजी रेडी जाल्ली आनी दोगांयंका हांवें सर्व केलें. तेका एक्चुली प्लेटीन नाका, तेका बावलानूच जायी आसता. सो तेका बावलान सर्व केली आनी म्हाका प्लेटीन घेतली. आतां हांगा कितें जाता एवरी टायम जेन्ना सर्व करता आसतना न्हू भुरग्यांक ती संवयच आसता. जेन्ना तेंचें फेवरेट डीश आसता न्हू तेन्ना तेंकां पळोवची संवय आसता की खंयच्या प्लेटीन ऑर खंयच्या म्हटल्यार खंयच्या ताटान चड आसा, क्वॉन्टिटी चड आसा तें. आनी सतत म्हाजो चेडो तेंच काम करता. जेन्ना बीन तेजें फेवरेट कितें खावपाचें आसता न्हू ही ऑलवेज कंपेर की हेतून चड आसा आनी हेतून कमी आसा ती. सो खंय चड आसा न्हू तें तो घेता. बट तेकाच लागून तेंच मायंडान दवरून न्हू मातशें बावलान चडूच मॅगी घातली आनी म्हटलें आयज तेका ही मॅगी दिवपाची. इतली सुंदर दिसपाकूय इतलें टेम्पटींग दिसताली आनी म्हाजी मॅगी जी शिजोवपाची पद्दत आसा न्हू ती बीन बरे भशेन लायक शिजतकूच एक एक ताजे जो नुडल्साचो लायक मॅगीचो एक एक हें आसता न्हू कितें म्हणटा तें स्ट्रीप आसता तो सारको फळफळीत दिसता आनी खावपाकूय तितलीच मजा येता. सो बाबू हांगा वाटूच पळयतालो की केन्ना एक फावटी मम्मा मॅगी हाडटा आनी केन्ना हांव ताव मारता. सो हॉलान तो ऑलरेडी बसलेलो आसलो. आतां गरमी आसल्या कारणान न्हू तो वयर कांयच घालपाक करिना. आतां हे दिसांनी सतत तुमी पयलेच आसतलें व्लॉगान की तो न्हू वयर टी शर्ट बीन कांयच घालूंक करिना. सो देन मागीर आमी दोगांय जाणां बसलीं हॉलान आनी तो टी व्ही पळोवन मस्त आपली मॅगी एन्जॉय करतालो. सो आयज म्हटलें घरान आसा म्हणटकूच मंथली हेअर कॅर रुटीन जो म्हाजो आसा पळय तो फॉलो करपाचो. सो ती मेथी हांव लावन म्हाजो आख्खो आयचो फूल डे रुटीन फॉलो करतालें. सो असो आसलो म्हाजो आयचो दीस. फाल्यां परतून मेळया.